ॲज अ फादर म्हणून तुम्ही एक काय शब्दांनी जर सांगचे झाले जाल्यार तुम्ही कशे कितें काकाक पळयताले, तांचो रोल ॲज अ फादर? न्ही, काकाचो रोल फादर म्हळ्यार तो आमचे सर्वेसर्वा आसलो म्हणटा असो. म्हणजे त्यांचो कितें जाता, त्यांचे आतां पसून आतां ते लास्ट हें जालें तेन्ना आतां तेंचे ध्यान जालो ते 77 म्हणजे 77 वर्साचो वय तेंचे. तरी देखून तेंकां आमी आजून सुद्दां तेंचे कडेन आमी कसलेंच कांयच आमी केन्ना आमदार म्हूण किंवां आनी कितें अशें म्हणून जो ते जेन्ना बाबा कडेन काका कडेन हांव बसप ते तसो आमदार आनी हें अशें म्हणून केन्ना आमचे भितर केन्ना म्हणजे केन्नाच लागनासलें. एक बापूय आनी चेडो असो म्हणून. आनी तो जेन्ना पयलींचे जे संस्कार आमकां तेणें दिल्ले ते आजून आसले. म्हळ्यार एक बापूय कसो आसचो. आयज तेंचे कडसान जर म्हाका सांगतलो, हांव आनी खूब जण कार्यक्रमान वयता आसतना उल्लेख केला, भाशणान सुद्दां उल्लेख केला, एक बापूय घराक म्हणजे बापायचो रोल कसो आसपाक जाय, बापूय कसो आसपाक जाय, घरांक एक संस्कार कशे आसपाक जाय, हें तेमी आमकां शिकयल्लें. आनी हें प्रत्येक घरांत आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कित्याक तेंची म्हणून म्हणटा हांव तेंची उणीव जी आसा, कित्याक तेंचो रोल जो आसलो तो सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचो, सगळें आख्खी फॅमिली एकठांय दवरपाची, एकवटन रावपाचें. आनी मेन म्हणल्यार अशें सगळ्यांनी मनीसपणान वागप हें म्हत्वाचें. एक जेन्ना वडील मनीस जेन्ना घरचो जो खांबो घरांतलो मेन जेन्ना पिलर सारको आसता तेन्ना सगळें सारकें आसता म्हणटा अशें. म्हणटा आमकां आमचो बापूय आमचो काका आमकां असो हें जालो की तेणी आमकां योग्य दिशा दाखयली. आनी सदींच तेंकां एक हें जालें की एक आमकांय गर्व की तेंचे तेंचे आमी म्हणजे आमकां चेडो म्हणपाक आमकां हें जाता की तेंकां आदर म्हणजे लोक कशे रिस्पेक्ट करी. आतांच न्ही म्हणजे आतां म्हळ्यार कशें, आतां हांव डेप्युटी सीएमाचो बापूय म्हणटा रिस्पेक्ट करी असो न्ही. ताका हांव कांय नासतना सुद्दां तेन्ना ताका रिस्पेक्ट दी. त्याच टायमाक तसो तुवालो बांदून हें करून त्या टायमाक सुद्दां आपले परीन आपले रिस्पेक्ट इतलो समाजा भितर क्रिएट हें करून घेवप ही सादी गजाल न्ही. रिस्पेक्ट म्हणटा मागून मेळना. म्हणजे अशे पद्दतीन तेमी आपले हें केल्लें. आनी म्हणून म्हणटा हांव की तेंची उणीव जी आसा ती केन्नाच भरून येवची ना. तेंची उणीव जी आसा की तेंची उणीव ती म्हणजे पावला आज आमकां जेन्ना आमी ज्या लोकांनी बाकीचे घर भरलेले आसता, पूण जेन्ना ते जेन्ना काका आसतना तो जेन्ना जेन्ना घरां भोंवत किंवा आनी करी किंवा ते तो एकलोच भोंवप म्हणल्यारच घर भरलेलें दिसत. एकलो भोंवप हें करूं तूं सकाळ भायर सरप, ते चडशे गॅलरीक थंय एक जाग्यार बसप. पयलीं लोक येयलो काय ताका दिश्टी पडप, ताका हें तेणी करून थंय गॅलरीक तेणी सगळें बसप. तेणी केन्ना ताका हें नासलें की खंय तरी चड भायर भोंवतलो आनी खंय ना, खंय तरी खंय वचपाक पडलेंच जाणी केन्ना. खंय देवळांक जावं कसले कार्याक जावं कितें आनी कसले खंय वचपाकच पडलें जाल्यार ताबडतोब ते एटेंड करून ताबडतोब ते घरा येवपाक जाय आसले. आनी केन्ना काय ते घरा कडेन पावल्या पुरो, म्हणजे घराक किंवा आपल्या कंपाउंडा भितर अशे पद्दतीन ताका हें आसलें. म्हणजे एक सादें जिवन अशें तेमी जगले आसा आनी योग्य जिवन म्हणजे योग्य शिस्त दिल्ली आसा. म्हणजे तेंची उणीव जी आसा ती आमी जशें म्हणटा ती उणीव जी आमी लायफभर आमकां हें ती भरून काडपाक शक्य जावची ना. तुमकां कितें म्हणून उलोवंक करता? म्हाका बाबा म्हणटाले. बाबा म्हणटाले. आनी जेन्ना तुमी असेंब्लीन आसताले किंवां तुमचे जेन्ना कारकिर्द चालू आशिल्ले, एखादें खंयचें डिसिजन जर तांकां खटकले चुकले जाल्यार तुमकां केन्ना विचारला किंवां सांगला तेंच्या? ना, म्हाका अनेक फावटी आतां असेंब्लीचे म्हणून ते डिबेट सुद्दां किंवां आनी गजाली पळय, पूण म्हाका प्रत्येक फावटी म्हणजे जेन्ना जेन्ना खंय तेंका जाणा केन्नाय तेंकां आनी जें कितें दिसना न्ही केन्ना कसले गजाली कडेन ते फाटीं रावले नात. म्हणजे सांगता आसतना सुद्दां जर कितें म्हणजे चुकली सुद्दां आसत जाल्यार चुकली म्हूण सांगपा खातीर तेमी ना आपूण म्हणजे आमचे भितर तो डेप्युटी म्हणजे हांव डेप्युटी सीएम जावं किंवां आमदार जावं हें कांय फरक केन्ना पडलोच ना. म्हळ्यार जसो आमचें रिलेशन तशें आसलें बापूय आनी चेडोच. म्हणजे केन्नाय कशें आसत केन्ना चुकत न्ही सांगपच तेणी कसलेंय तें जेन्ना तेंकां दिसलें आसत हें म्हणजे हें केलें म्हणजे सांगप सुद्दां तें मातशें म्हणजे तेंचें सांगप अशें आसलें की कसलेय गजाल कांय गजाली कितें आसा चुका पर्पजली करप जातात कांय न कळत कांय गजाली घडटात त्यो असल्यो गजाली सुद्दां म्हणजे आपल्या पसून कोणाक कांय दुखपाक जायना, कोण रॉंग कोणाचें करपाक जायना ते आमकां संस्कारच आसात. पूण न कळत सुद्दां कोण तरी कोणाक हट जावपाक जायना हें पयलीं पसून आसलें. आनी कसलीय गजाल जेन्ना कसलेय कार्यकर्ते हांवें म्हणली कार्यकर्त्या भितर जावं आनी कसले तेंचे नदरेक आयले कोणी सांगले किंवां तेमी पयलें किंवां तेंकां दिसलें जाल्यार तेमी ताबडतोब सांगप की हें चुकलां किंवां हें अशें न्हू तें अशें तशें सांगप. सारकें थंड मनीस आशिल्लो, खालतो मनीस आशिल्लो, हे खालतीपणार कोणूय शिकता न्ही. आज गरज आसा, आज ती आमकां गरज ना. म्हणजे खूब भुरगे पळय आतांचे जाले हें जाले ते ना पयस गेलां. खालतीपण मनशाची पयस गेला आनी मनीस पयर पयर पयस पयस पावला.
आतां तागेलें तें आमीचो की हांव एम एल ए जाल्यार सुद्दां आमचें खालतीपणान कितें बरे भशेन सगळ्या कडेन चलप आशिल्लें आनी तेंय बरें चलतालें. आज खूब तुका अशें करून तुका वातावरण हें कितेंय सांगता जाल्यार खालतीपणान चलप गरजेचें. ऑनेस्टी इज अ बेस्ट पॉलिसी म्हणटा आमी न्ही. एक्झॅक्टली ऑनेस्ट जाय मनीस. ऑनेस्ट आसा तो शेणना. ऑनेस्ट मनीस शेणना सारकें. आज शेणपा पावलो. आज तर खूब भुरगीं पिड्ड्यार आसली हें पिड्ड्यार कित्याक लागून ऑनेस्टी उरूं ना बाबा म्हज्या. ऑनेस्टी जाय. ही वॉज ऑनेस्ट पर्सन. येस ऑनेस्ट. कितें आसूं फटोवप ना. कितें हय जाल्यार हय ना जाल्यार ना. हय जाल्यार हय ना जाल्यार ना. आमकां खंय तसलो स्वभाव आमचो तो म्हणून आमकां आवडटालो तो. कळ्ळें न्ही. ना पळय आतां काका आनी हे म्हणजे कोणूच हें जावचो ना म्हणटा तें बरोबर तुजें. कितें आसता आज ही आठवण कितें ती देवान घडून हाडली. आमी मनशांनी आज तेका भुरगो दा समाजांत दाखयलो. सारकें हें मेन न्ही. आमी जायत करता जायत जाता पूण आज समाजांत दिश्टी पडलो. आपल्या बापाचें नांव घेवन वयतलो न्ही फुडें. आतां आमी दोस्त आशिल्ले फ्रेंड आशिल्ले बरोबर आमी आसताले वयताले करताले सगळें सगळें बरोबर आहा. पूण आमकां हाजेर चड उडोवपाक गरजच ना. बरें रुखाक बरीं फळां मेळटा म्हणटा न्ही. बरें झाड आसता तें बरें फळ दित न्ही. आज त्या झाडाचें हें फळ हें फळय बरें जावंकूच जाय. त्या झाडाचें तें म्हाका फील जाता ह्या घरांत एक बरो देव मनीस ना जालो आनी आमकां सद्दां विचारपूस करपाक मनीस ना जालो म्हणटकच एक मनार फील जाता. पयलीं म्हाका येना फुडें लक्ष तो बसतालो ज्या खुर्शेर थंय लक्ष वयता. काका थंय आसा काय कितें आसा काय कितें अशें म्हाका सद्दां मागीर रोडो येता. दुख कळटा पयलीं त्या शीत ज्या दुगाचेर बसतालो तो पळयतरी दुगार तेन्ना म्हाका सद्दां दूख येता दुगाराचेर बसपाचो देव माणूस आज आमचे मदीं ना म्हणटरी म्हाका दूख कशें दिसता. फील करता म्हळ्यार खरें तो आज ह्या संवसारांत आमकां जाय आसलो पूण देवान तेका बरें मनशाक सद्दां म्हणणें आसा अशें म्हणटाले लोक बरें मनशाक देव पयलीं व्हरता काय म्हूण न्ही. गांवांत तेका सदींच रिस्पेक्ट आसलो म्हणटकच गांवां भितर रिस्पेक्ट कसो पयलीं पासूनच. म्हणजे हांव म्हणटा की हांव फक्त आमदाराचो बापूय म्हणून रिस्पेक्ट आसलो न्ही. ताजो स्वताक तेका रिस्पेक्ट पयलीं पासून आसलो. हांव ल्हान आसतना हांव आमदार जावचे पयलीं सुद्दां ह्या शेजारचें गांव सुद्दां आमचें बेतूल गांव जालोच पूण हांगा दोन किटल गांव आसा नाकेरी गांव आसा हे गांव सरभोवती सगळेच गांवांक ताका पयलीं साकून मान ताका लोक रिस्पेक्ट दी. रिस्पेक्ट म्हळ्यार तेजे वागणुकेन तेणी कितें तेजें कितें हें आसा काय त्या टायमार काय व्हडले पयशे किंवां श्रीमंत अशें न्ही. फक्त तेमी नांव कमयल्लें नांव हें केल्लें. आनी जेन्ना एक आतां देवळाचो प्रश्न आयलो वा आमच्या आळाराचे जे आमच्या ह्या भागाचो राखणदार म्हणून देवस्थान आसा हांगा जे आळारे आजोबा आमी म्हणटात आमच्या विठ्ठल गुरुबा नंतर आमी उलो मारतात त्या आमच्या आळाऱ्याज्याक. बट तें देवूळ सुद्दां तेंचे कार्यकिर्दी बांदूंक जाल्लें आसा तेमी बांदलें आसा संपूर्ण म्हणजे तेंचे ते फावंडेशन स्टोन धरून ते संपूर्ण तेंच्या खर्चांनी तें देवूळ बांदूंक जालें. म्हणजे अशें प्रत्येक गजाली कडेन आनी अनेक अनेक देवळांनी अनेक तेंचे देव शक्य जाता त्या प्रमाणे दान दिल्लें आसा हें पयलीं सांगून. काका आमच्या न्ही सदींच देवा बद्दल एक हें आसलें आनी केन्नाय खंयच्याय देवाच्या म्हणजे देवस्थानाची कमिटी बी घराडी जेन्ना आयली आनी जेन्ना तरी म्हाका मेळपाक आयल्यार सुद्दां आमी कितेंय करता आसतना काकाचे शब्द घेवनूच ते देवाक एक दिवप जाय कितें सहकार्य करप जाय. आनी सदींच काकांनी सदींच देवा कडेन अशें बरें कार्याक सदींच आमकां प्रोत्साहन दिलां म्हणजे कितें देवाक म्हणजे बरें कार्याक कितें करता आसतना मागीर कोण गोरगरिबांक हॅल्प जावं किंवां खास करून हें देवळाचें कार्य जें आसता तेंकां सदींच आमकां तेका हांव तेंचे पयलीं एक हें घेवन उतर घेवनच हें करें आनी तें सदींच म्हणा की असलें हें काम अर्दवटी उरपाक जायना काम जावपाक जाय. आनी तातूंत भितर हें देवस्थान जें आसा आमचें हें आळारे आजोबा ह्या भागाचे एक राखणदार आमचे आजोबा हे गेले अनेक वर्सां बाबा आमचे म्हणजे ह्या पठाराचे रावपी आनी थंय एक ल्हान मंदीर म्हळ्यार असं मंदीर तशें नाशिल्लें बेश्टें एक ल्हानशें हें आसलें थंय घुमटी म्हळ्यार अशें न्ही मातशें ओपन घुमटी ती बी वर्षत नासली असली घुमटीची आसली सामकी ल्हान एकदम. आनी तेन्ना आमी शांतादुर्गे केटळकर हिंग मेन देवस्थान ह्या परिवारा भितरलें हें देवस्थान जावन आसा शांतादुर्गेच्या केटळकरणीच्या आनी तातूंत भितर ह्यो आजोबा वा राखणदार हेंची इतिहास खूब मोठो आहा कित्याक जेन्ना कोणें जर बाबा आमचे पयलीं सांगले जर कोणें अशें वाटेर चुकली जाल्यार सुद्दां आज्याचें नांव घेतलो काय आजो तो रस्तो दाखय अशें आजोबा ते
आणि त्या देवस्थानाच्या म्हणजे बाबाच्या नावाने ज्यांना म्हणजे आमच्या आम्ही कवळेकर फॅमिली त्यांना आमच्या बाबाचे म्हणजे आशीर्वाद घेऊन ज्यांना आम्ही प्रसाद घेतलो म्हणजे त्यांना प्रसादसुद्धा हे देऊळ आम्ही आमकां बांधपाक हुकूम झालो आणि मागीर ह्या देवळाची सुद्धा पायभरणी जे फाउंडेशन स्टोन जो असता ते आमच्या बाबाच्या हस्तेच झाला आणि सगळे सौ खर्चात म्हणटा असे बाबाचे म्हणजे आमच्या काकाचे उतर घेऊन हे आम्ही त्यांनी ते देऊळ बांधलेले असा संपूर्ण देऊळ जे असा ते आमच्या काकानेच बांधलेले. एकच देऊळ म्हाका मातशी मनाक अजूनही मातशी एक मातशी थोडे खंत जाता की आणि एक देऊळ आम्ही कामाक सुरवात केली ब्राह्मणाचे हेच आमच्या वाड्यार सकल ते देऊळ त्या असताना कंप्लीट जाऊ जाय आशिले ते जाऊ शकले ना हा मातशी घाई गडबडी आम्ही उरले आणि ते काम तितले फास्ट जाऊ शकले ना ते एक देऊळ म्हणजे इनकम्प्लीट उरले असा सुरवात करून ते उरपाचे म्हणजे कारण आणि एक झाले आणि मागीर ते उरले तसे उरले ते उरले पण ते सुद्धा आम्ही आता ह्या पावटी असे धरला की त्या देवस्थानाचे वर्धापन दीस येतात वर्धापन दीस फेब्रुवारी येतात आता आमकां फेब्रुवारीक स म्हयने मदीं आसात पण ताबडतोब आमी त्यांच्या पयर जाय सगळ्यांक ते आर्किटेक्ट कॉन्ट्रॅक्टर हांकां घेऊन हे केल्ले आसा की त्यांकां ते प्रत्येक पावटी म्हणजे आम्ही ह्या वर्धापना दिसाक सांगणी करी की फुडले वर्धापन दिसाक त्या देवळाक आमी पुजा करतले ब्राह्मणाच्या पूण ती उरली पण आतां तरी हांव त्या म्हणलां की वरां जावचे पयलीं त्या वर्धापन दिसाक तें देवूळ हांव तयार करतलो जेणे करून तें म्हणजे उरलें तें तांकां वरां जावचे पयलीं देवूळ हांव हें करूं पूण ही एक म्हाका खंत आसा की तें आसतना जाल्लें जाल्यार म्हाका आनीक बरें दिसपाचें तें एकच काम उरलें म्हजें म्हळ्यार इतली उरली म्हळ्यार तें कितें जाता आमी इतले बेगीन आमी प्रिपेरच आसले म्हणजे काका आमकां सोडून वयतले अशें आमकां दिसलें ना कित्याक तांकां हार्टाचो प्रॉब्लम आसलो खरो पूण हार्टाचो गेली 8 वर्सां आसा हार्टा आसतना सुद्दां बरें आसलें आनी वेवस्थीत आतां सुद्दां लॉकडावन जे 1 मार्चाक लॉकडावन जालां त्या टायमार सुद्दां ज्या हार्टाक लागून तांकां आमी जी एम सीक एडमीट करून हें केल्लो पूण बाकी मागीर तांकां जें दुयेंस सांपडलें तें दुयेंस पयलीं डिटेक्ट जालें ना तें कळ्ळेंच ना म्हणटकीर तें आमी कोणी चिंतलेंच ना इतलें बेगीन अशें जातलें म्हणून म्हणजे आतां हें जालें सडनली 4 म्हयने म्हणजे कॉलॅप्स जालें आमकां चिंतलेंच ना इतलें बेगीन मनशाचो केन्नाय जाला जन्म आसा शेवट आसताच पूण काकाचो आमचो इतली बेगीन 77 वर्सां भितरच इतली बेगीन जातले अशें आमी चिंतलें ना आमी प्रिपेर ना म्हणटा अशें प्रिपेर नासलें शेवटच्या क्षणाक सुद्दां जेन्ना म्हणजे आतां ते डिटॅक्ट जाले उपरांत सुद्दां हें दुयेंस जाल्यार क्युअर जायना खरें पूण जाल्यार सुद्दां त्या कंडिशनाक सुद्दां आनी दीस काडटले काय दिसलें ज्या दिसाक ते आमकां सोडून गेले तेन्ना सुद्दां हांव तांकां जाणा सांगपाक गेल्लो येता म्हणून सांगपाक तेन्ना ते न्हिजले आसले म्हणजे आईक दिसलें की न्हिजला म्हणजे अशें कळ्ळेंच ना इतली बेगीन वयतली म्हणून अनएक्सपेक्टेड आयज म्हाका दिसता तुमकां खूब उणाव भासतली आनी ह्या वेळार इतले आमी सांगपाक शकना शब्दांनी की तुमी कशें फील करता ते कशें हें करता ते बट म्हाका दिसता स्ट्रॉंगली तुमी भायर येतले हातूंतल्यान आनी फुडली वाटचाल तुमच्या काका खातीरूच आमी काकाच म्हणपाक सोदता कारण जी गोश्ट आख्या केप्यां खातीर लॉस आसा तुमच्या फॅमिली खातीर लॉस आसा आमच्या गोंया खातीरूच तितलीच आसा फुडें वाटचाल ती तुमची आसतली ती तांच्या यादीनूच आसतली फुडें ऑफकोर्स तांची याद ती केन्ना वचपाकच शकना केन्ना वचपाकच शकना आतां सुद्दां हांव तांकां म्हाका हांव जेन्ना ते आसतना म्हणजे हांव डेली तेंचे बरेंच आसतना न चुकता म्हणटा अशें हांव सकाळची उठलो उपरांत मागीर पयलीं हांव एक ब्लॅक टी घेता तेंचे कडेन बसून फुड्यान बसून हांव चाय घेयी डेली चाय बसून मागीर तेन्ना घेवप आसलें म्हगेली मागीर वयता आसतना घरांतल्या भायर सरता आसतना हांव सांगून भायर सरप अमकेच हें आसलें आतां सुद्दां हांव तें ना खरें पूण ज्या रुमाक ते लास्ट आसलें तेजो थंय फोटो आसा आनी आतां सुद्दां हांव सकाळची चाय घेवन हांव थंयच पयलीं सकाळची चाय थंय बसून पीक घेता इतलें आमचें हें आसलें लागींचें आसलें कनेक्ट आशिल्लो कनेक्ट आसलें केन्नाय तेजी ते मनाक सूड भावना ही नासली कोणाचेर सूड घेतलो कोणाचेर हें करतलो की अत्याचार करतलो तेणें आपल्याक हें केलां म्हण तेजे आपूण हें करतलो ना तेका समजोवन घालून तुजी चूक दाखोवन दिवपाचें हें तेजें कांय तूं चुकला तूं चुकला तूं चुकलाच जण तो आपलो मागीर चेडो आसूं सून आसूं बायल आसूं किंवां कोणूय आसूं चुकला ती चुकला हें तेजें मेन सारकें तांकां काका हें नांव कशें काका कितें ते तेमचे जे फॅमिली आसा पळय ती सगळेच काका नांवान उलो मारताले म्हणटगीर तेमी अशें बाबा अशें केन्नाय म्हणलें ना मागीर सगळेच लोक ते काकाच म्हणपाक लागले म्हण तेका प्रेमान काका म्हणपाक लागले की
जी आपुलकी तेणें पळय दाखयली तो म्हणटा सगळे काका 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 आमी काका म्हणपाक लागले सगळे येणार लोकूच सगळे काका म्हण त्याच्या वयान सुद्दां जो आसलो त्याच्याकूय व्हडलो तो सुद्दां ताका काकाच म्हणटालो मागीर तेच्या त्या गुणाक लागून ताका काका हें सगळें आपुलकीचें नांव जालें. सर काकाक जेन्ना वळखुपाचें म्हणटा तेन्ना एक अशें इन्सिडंट आसता तुमच्या लायफान जाला आसतलो किंवां काकानूय तुमकां कदाचीत एक वर्ड तुमकां म्हटलें आनी ती लायफ टायम याद उरतली अशें कितें तुमच्या लायफान जेन्ना जालां एक डिफायन करपाक. बरोबर आसा आसा अशें अश्यो खुबश्यो गजाली आसा पूण प्रामुख्याने हांव सांगतलो मोठी गजाल जी म्हज्या लायफान घडल्या कशी काका आमचो पयलीं मुकादम मायनिंगाचे मुकादम आनी मुकादम आसले कारणानी तांकां मोठे प्रमाण ते लोक आंगार काम घेयी खुबशे 100-200 लोकांक ते हे करी आनी ती बॉक्सायडीची मायन ती सांतेलाची तेन्ना तांकां जे आंगार कामाचे हे करी तेन्ना दर शेनवाराक शांतीलालाची जे प्रवीण गोसाल्या हांगा तेंचे पेमेंट जाय आनी तो मागीर हांव मातशें व्हड जाले उपरांत मागीर हांव तो पेमेंट हाडपाक एवरी सॅटरडे हांव आसा. म्हाका आजुनूय याद जाता फेस सेकेंड फ्लोर फेस थ्री सेकेंड फ्लोर अशे पद्दतीन तेजे ऑफीस आशिल्ले आनी थंयसर हांव डेली गार्डन ही बिल्डींग ती आनी तेन्ना पेमेंट घेवन हांव डेली घेयी म्हळ्यार पेमेंट बरो आसा मोठो म्हणजे 2-3 लाख असो म्हणजे आठवड्याचो पेमेंट हो सगळ्या लोकांचो आनी तातूंत भितर एक 2-4 लाखां भितर सुद्दां एक बाबाक तेंचे पर्संटेज म्हणून जे कितें कमिशन कितें उरता ते कडेन आसतले हाडली 5-10 हजार आसतले बाकीचे ते आंगार काम ते म्हणजे बॉक्सायडीचे ओर जो असो तो ब्लास्टींग करून ओर बारीक करून दिवप अशें काम ते आनी घेंग घालून काम करप मुकादम म्हणून असं येतो आनी तेजे फाटल्यान तेका थोडेशें हें मेळ्ळां म्हणटकीर ते एक 3-4 लाख म्हाका एक्झॅक्ट याद जायना पूण बरो मोठो फिगर त्या टायमार म्हणजे 3 वर्सां पयलीं आतां हांव 48 म्हळ्यार तेन्ना 40 तेन्ना त्या टायमार म्हळ्यार हांव असो 18-19 वर्सांचो आसतना खबर ती म्हळ्यार 30 वर्सां पयलीं मग तेन्ना जेन्ना हांव पेमेंट हाडटा आसतना एक दिसा ते पेमेंट बरो मोठो म्हणजे फिगर 3-4 लाख अशें कितें तरी ते पयशे म्हाका अशेंच कोण तरी आमच्या फ्रेंडा भितर म्हाका एक हें दाखयलें कितें एक ऑफर शी कितें पयशे जर हे इनवेस्ट केले जाल्यार ताबडतोब डबल जाता अशें कितें एक फॉर्मुला स्कीम अशें कितें सांगलें म्हणटकीर हांवें कितें केलें तें आशेन झुपकून जातलें झुपकून जालें जाल्यार ताच्या काकाचे 4 लाख काका व्हरून जर दिले जाल्यार उरले झुपकून मेळटले अशें म्हणून ते कितें हें केल्लें तें झटकून नाच जालें ना जालें म्हणटकीर आतां असो प्रसंग जालो की काका कडेन येवन बशीन येवप ते आनी बशीन देंवप बशीन देंवले उपरांत अमके टायमाक 5-6 शेनवाराक ते काका कडेन व्हरून पयशे दिवप काकान तांकां सगळे त्या घेंग म्हळें तें हांकां लोकांक वाटप आनी त्या लोकांनी दुसरे दिसाक रेशन हाडपाक बाजारांत वचप अशें येते आनी एक 3-4 लाखां भितर ताका हाडले एक 5-10 हजार तेजे उरता आसतले तेजे हें म्हणून मार्जीन म्हणून बाकी ते दिवप आनी तेन्ना बाकीचो बॅकग्रावंडा प्रमाण ते पयशे खंय तरी बाबा स्टॉक केल्ले आनी आसा किंवां आनी कितें बँक बॅलंस आसा तसलें कांय ना तें हाडली पड खाली पड अशेंतली गती तेन्ना पूण तेन्ना सडनली जेन्ना 3-4 लाख जेन्ना हांवें म्हजे ना जाल्लें आतां म्हणलें करप कितें तें अशें कांय त्या टायमाक अशी म्हजी कॅपेसिटीच ना आनी खंयसान पयशे रेज करतलो किंवां आनी कितें करतलो आनी त्या टायमार 3-4 लाख म्हणल्यार व्हडलो अमाऊंट 3 वर्सां पयलीं म्हणटकीर मागीर तेन्ना हांवें काका एकच थरयलें आनी म्हळ्यार एकच म्हाका म्हणलें इतलें वर्सां शिकवण आहा की कितें आहा तें सत्य उलोवप किंवां आनी कितें अशें बाबान काकान म्हणून म्हाका शिकोवन दिल्ली आहा पूण हें म्हजें चुकलें खरें हांव एक बरी गजाली खातीर आनी सामकें डबल खावपाक गेल्लो किंवां आनी कितें पूण तें चुकलें म्हणटकीर हांव म्हळ्यार हें करतलो आनी आनी बंडल जर तशें मारलें जाल्यार एक बंडल मारल्यार दुसरी ती बंडल मारपाक आनी मारची पडटा ती लिपोवपाक आनी मारची पडटा हें करचो ना म्हळ्यार हांव खरेंच कितें आहा तें म्हणलें वचून सांगतलो आनी तेन्ना डायरेक्ट बशे वयल्यान देंवलो आनी हांव सामको हळूहळू चलोन म्हणटा अशें फुड्यां वचोन वचून काका डायरेक्ट सांगलें काका म्हळ्यार अशें अशें केलें म्हजे कडेन घडलें हांवें म्हळ्यार कोणी कोणी म्हाका अशें सांगलें की हें अशें केलें जाल्यार अशें जातलें तेन्ना तें डबल आशें ना म्हळ्यार हांवें ते पयशे थंय हें केले आनी लास्टाक कांय ना आनी म्हळ्यार अशें जालें म्हणटकच म्हाका एकच तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार हें जाता की आनी ती म्हाका लायफाक खूब सामकें हें जाल्या की म्हाका एकच म्हणटली म्हाका तेन्ना अशें अपेक्षा आसली लायफा ते केन्ना ते अशें म्हणजे तापली केन्ना नात केन्ना हांवें म्हणलें अशें केन्ना चुकलो जाल्यार मोठे दोळे करून पयलें आमकां कळत आमचें रॉंग जालें म्हणून काय अशें पूण ही येदी व्हडली म्हजी मिस्टेक येदी व्हडली मिस्टेक म्हाका कसली सजा पडटली अशी म्हाका म्हणजे चिंतलेंच ना म्हणजे कितें जातलें अशें म्हणून पूण तेमी इतलें हांव भिल्लें आसतना किंवां हें सांगले उपरांत एकच काकान म्हाका सांगचें सांगलें की पळय जालें न्हू हें जालें चूक जाली तुजे वर्सांक बऱ्या चूक जालें न्हू कांय हें करनाका पूण एकच लक्षांत घे परत लायफाक असली परत करनाका चुकलें आसूं चुकलें जावं न्ही परत लायफाक केन्ना करनाका अशें मिस्टेक अशें म्हणत एक उतरांच कवर केलें कांयच म्हणलें ना एक उतर आतां म्हणल्यार कितें तांकां आतां पेमेंट कसो वर सांगया कितें तरी
थोडे थोडे दिता म्हणून नाल्यार फुडले आठवडे दिता म्हणून आनी तांकां कितें वायर करपाक आपूण करता पूण लायफा अशें परत करनाका मात अशें म्हणून पूण जें म्हाका दिसता तें म्हाका दिसता की अशें पद्दत म्हळ्यार येदी व्हडलो गुन्हो येदी व्हडली मिस्टेक अशी माफ केली जेणे करून ती माफ करप म्हणल्यारूच म्हाका तितलें पुरो जालें ती लायफा म्हाका खूब जाणां सांगता हांव खबर की अशें अशें म्हाका त्या टायमार घडलेलें आनी काकान म्हाका अशें हें केलो आनी ताका लागून कितें जाता ताका एक मनशाक सांगपाची सिस्टम आसलेली आनी कोण जाल्यार कितें जाता येदो कोण मिस्टेक केली मारत बडय धडय धडय करता करताले तो म्हणजे मारून धडय बडय म्हणून तो म्हणजे चेंज जायना हे कडेन ताका व्हडलेशें काय पूण आयज म्हाका तो क्षण हें जाता इतली हांवें मिस्टेक करून सुद्दां म्हाका कांयच म्हणली ना पूण एकच म्हाका बरीशी हें थंड कांयच सांगलें परत मात अशें करनाका म्हणून आमकां न्ही लास्ट म्हणल्यार आमची भोंवडी सामकी एकदम तशीच म्हणल्यार जशें आमकां हेका फस्ट आमकां लॉकडावन जाल्लो म्हणजे मार्चाक त्या पिरियडा भितर तांकां जे पोटाक मागीर दुयेंस जे डिटॅक्ट जाले ते आमकां कळोवन चुकिल्ले मागीर आमी डॉक्टर राजेश्वरांनी आमकां हें कळिल्लें कळ्ळे उपरांत जी एम सीची एडवायस घेतली डॉक्टर साळकाराची एडवायस घेतली आनी आमकां कळोवन चुकलें की आनी कांय करपाक जायना आनी त्या दुयेंसाक कांय करपाकूय मेळना म्हणजे तांकां कांयच रेडियेशन दिवंक मेळना न्हू म्हणून किमो दिवपाक मेळना जो म्हणून ताका ऑपरेट करूंक मेळना म्हणटकीच कांयच करपाकूय मेळना कित्याक हार्टाचो प्रॉब्लम आसा आनी स्टेज खंय तरी डिटॅक लेट जाल्ले तेन्ना साकून ते आमकां खबर आसलें की म्हणजे डॉक्टरान सांगलें त्या प्रमाणे म्हणजे आज न्हू फाल्यां केन्ना ते आमकां सोडून वयतलेच पूण जेन्ना हे चार म्हयन्या भितर सुद्दां ते तांकां खबर नासलें पूण आमकां खबर आसलें म्हाका भावा बाकी सगळ्यांक खबर आसलें की तांचें अशें अशें आहा म्हणून पूण चार म्हयन्या भितर जेन्ना मार्च एप्रील मे जून ह्या चार म्हयन्याच्या हितू भितर ते आस्ते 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 तांची परिस्थिती आनीक मातशी हें जायत गेली पूण ह्या चार म्हयन्या भितर न्ही आयज हांव म्हाका मुद्दम सांगत दिसता आनी बाकीच्यांक म्हणजे बाकीच्या फॅमिलीक सुद्दां बाकीचे लोक सुद्दां आसतात तेमी सुद्दां म्हणजे अशें आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता की शेवटच्या क्षणाक जर सगळी फॅमिली बरोबर जेन्ना आसता जाणटे मनशाचे आपले पेरंट्स ज्याच्या बरोबर आसता न्हू ते ताकाय त्या मनशाक खूब बरें दिसता आमी सुद्दां स्वता हांव म्हजो भाव जावं मागीर आई म्हणटा दिसभर आसलें एन्टायर आपली घरांत फॅमिली ताका सदींच तेजे बरोबर म्हळ्यार कसलें सगळें ए टू झॅड जेन्ना मनशाची जेन्ना जाग्यार आसता किंवां तेजी मागीर कशें कशें कितें काडचें पडटा तें खबर आसा सगळें ए टू झॅड म्हणटा अशें ज्या पद्दतीन ते केन्नाय वेगळीपण दाखयली ना आनी दिसली ना म्हणजे आमी हें केलें ना सगळ्यांनीच आमचो एक ब्रादर सुद्दां आसलो म्हळ्यार जेन्ट्स नर्स आसता म्हणजे तो ब्रादर आमी पयलीं दवरलो सुरवातेक पूण जेन्ना ताका सुद्दां आमी एक दोन म्हयने पयलीं धाडलो घरा आनी जें कितें आसलें तें आमीच स्वता करी म्हणजे ताकाय बी इतलें दिसत खंय प्रत्येक पावटी केन्नाय तेजे रुमाक गेल्लो जाल्यार आमी घरांतली मनीस बाकीचे कोण आमचे वाड्यावयले सगळे चडशे आमचे तेगे सोय म्हणजे फॅमिली मेंबरूच आसली दाजी आसली सगळे सगळ्यांनी ते घरा येवन बसप आमची फॅमिली टोटल तेजे फुड्याक रावप कोण हात हें करता चिड्डिता कोण पांय चिड्डिता जें जें कितें करपाक जाय कोण हें करता तें करता म्हणजे अशे पद्दतीन एक हें आसा ताका सुद्दां इतली अमकी भरून बरी आसा की ह्या लास्टच्या शेवटच्या हेतू भितर सुद्दां आपल्याक सगळी फॅमिली आपली बरोबर आसा सगळी म्हळ्यार कोणूच कसो आतां एक पळया आमी खूब कोण पळयता अशें जाणटी मनीस जेन्ना जाणटो जाणटो मनीस जाता आनी जाणटी मनशाचे पेरंट्साचे सगळें काडपाक जर पडटा जाल्यार अर्दी फॅमिली कितें करता ती बेजारता कंटाळटा आनी खंय खंय तरी कोणाक दुसऱ्या मनशाक दवरतात आनी पयशे दिवन दवरप पूण आमचे घरांत तशें घडली ना आमच्या घरांत शेवटचे दोन म्हयने जें कितें आसा तें आमच्या एन्टायर फॅमिलीन केलें जेन्ना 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 आमी प्रत्येक म्हणजे प्रत्येक मनीस बसले सगळ्यांनी हें करून जें कितें आसा तें सगळें जे लास्ट लास्ट स्टेजी भितर जे बरें ना मनशाचे सगळे कुयदाद घेवप आसता तितली कुयदाद घेवप जाली आनी ताका सामकें बरें दिसता की सवळचे परत खूब पावटी म्हणप तरी आतां म्हाका देवान सामकी वयल्याक चलता की म्हजी सगळी फॅमिली म्हजे कडेन आसा म्हजे सगळें म्हजे अशें म्हजें भाग्य आहा म्हणून आपल्याक सगळें आपूण लायफाक केन्ना कोणाचें वायट केलें ना म्हणून आयज म्हजी सगळी फॅमिली म्हज्या फुड्याक आसा म्हाका हें करता कोण हें खा म्हणटा कोण त्या खोण खा म्हणटा आनी कितें फोर्सान पोटाक वचपाक म्हणटा आनी कोण हें आपूर बेन करून हाडटा त्या आपूर बेन करून हाडटा सगळें म्हणजे टायम टू टायम सामको तो जो पर्यंत न्हिजना तो पर्यंत कोण म्हणजे बाकी लोक न्हिजनासतना ते फुडें रावता पळयता आख्खी अशी फॅमिली म्हजी कॅर घेतली आयुश्यभर जे समाजा खातीर आनी फॅमिली खातीर दिले अशें म्हाका हय तशें ते तांकां लास्ट अनुभव उलोवन दाखयलो सो तेणी अशें आनी कोणाक मेळटा काय म्हणून अशें आनी कोणाक मेळटा आपली सगळी फॅमिली पळय आपले हे आतां अशें आसा सगळें काडटा सगळें आसा म्हज्या फुड्याक आनी अशें बाकीच्या कोणाक मेळटा काय म्हणून पूण म्हाकाय दिसता अशें की अशें प्रत्येकाचे फॅमिली भितर अशें जाणटी मनीस जाल्लो तो मनीस ल्हानाचो व्हड जाता व्हडाचो मनीस जाणटो जातलोच जाणटे मनशाक सदींच जे आसा ताका आदर भावान वागोवपाक जाय आनी तांकां केन्ना तेंचे हें करपाक बेजारपाक जायना केन्ना बेजारपाक जायना
हांव खूब कडेन हांव म्हणटा आमचे हांगा चॅरिटेबल मदर टेरेसा म्हणून हांगा दोन संस्था आसा आनी गोंयभर खंय चार आसा आनी गोंयांतल्यो दोन संस्था आमची केपें आसा एक फातरपा आसा आनी इग्रामा आसा दोनूय संस्था कडेन एक कडेन शंबराच्या आसपास बायलो आसात एक कडेन शंबराच्या आसपास दादले आसात म्हणजे एक कडेन जेंट्स एक कडेन लेडीज आनी बाकी सिस्टर त्यो माद्री आसा त्यो पळयतात थंय जर हांव प्रत्येक बरें कामाक वयता आसतना म्हज्या वाडदिवसाक किंवां आनी केन्ना हांव सगळें तांकां जेवण घेवन वयता आनी कितें घेवन वयता तांकां ज्या लोकांक तांकां थंय गेले उपरांत थंय कळोवन चुकता की ते खूब तांचे जर सांगता जाणटेली म्हजो चेडो हांगा आसा म्हजो चेडो आनी कितें आसा म्हजो फॅमिली येदी व्हडली आसा तेदी व्हडली आसा पूण तांकां येदी व्हडली मोठी फॅमिली भितर सुद्दां तांकां आपल्या पेरंट्सांक पोसपाक तांचे कडेन जागो नासता किंवां तांकां टायम नासता ते मागीर पयशे दिता किंवां पयशे मोडपाक तयार ते पूण हाडून अनाश्रमांत घालतात दवरतात किंवां आनी खंय हाडून दवरतात किंवां तांकां थंय पळोवपाक हें नासता मागीर जाणटे जाले म्हणटकीर तांकां कोण काडटलो सगळो असले हे पूण हे ह्या गजाली कडेन सदींच हांव विरोध हांव सदींच म्हणटा की आपले म्हणजे जशे भुरग्याक जेन्ना आमचो जसो आमी जेन्ना ल्हान भुरगीं जाता तेन्ना आवय बापूय जेन्ना भुरग्याक केन्ना बेजारना आवय बापू ल्हान भुरग्याक केन्ना बेजारना तेजे सगळें काडटा सगळें काडटा आनी सगळें तेगेले ते नखरे आयकता हें करता तें करता सगळें काडून तेका ल्हानाचो व्हड जाता आनी जेन्ना आवय बापूय जेन्ना जाणटो जावन तांकां जेन्ना भुरगीं मत येता म्हणटकीर तेंची ती परिस्थिती येता की जाग्यार सांगत तांकां निवळ करची पडटा उठोवची पडटा आनी कितें करचें पडटा तेन्ना भुरग्यांनी कितें बेजारपाक जाय जशें भुरग्यांक जशें ल्हान भुरग्यांक जेन्ना आवय बापूय जेन्ना बेजार नासतना ल्हानाचो व्हड करता सगळें काडटा तेन्ना आवय बापूय जाणटो जाले उपरांत भुरग्यांनी कितें काडचें न्ही हें काडपाक जाय हें खूब कडेन घडना हांव म्हणटा हें जावपाक जाय खंय तरी हेणी मनशांनी हें दवरपाक जाय आपल्या पेरंट्साची कुयदाद घेवंक जाय खूब कडेन पळयता हांव सर एक गजाल जी म्हाका दिसता जेन्ना हांवें आयकली की तुमी आजून सुद्दां तेंची याद डेली सकाळीं उठोवन काडटा कशी कितें याद जाता तुमकां आनी तुमी कितें करता तुमी ना हांव तांकां याद ऑफकोर्स आनी हांव आतां डेली सकाळ फुडें उठलो उठलो काय म्हगेलें तोंड बी दुटलें कांय पयलीं च्या बी घेवची पयलीं कांयच करचे पयलीं हांव तांकां डेली म्हजे मोबायलाचेच विडियो आसा तेंचे म्हणजे ते ऑन करून डेली तेंचे पांय दोळ्या फुडें हाडून दोळे म्हणजे पांय दोळ्या पांयाक पळोवन तेंच्या पांयाक नतमस्तक जावनूच हांव दिसाची सुरवात करतां डेली तेजे उपरांत रातची दिसता आसतना तेजो फोटो लायिल्लो आसा त्या फोटवाक पांय पडून हांव दिसता आनी हे म्हाका दिसता सदांच उरतले केन्ना खंत पडची ना म्हणजे मदीं आनी हें जावचें ना ती लायफ टायम म्हणजे